बिकॉज सर हंगा आंसर दिल्ले आहा द वर्क ऑफ वेरिफिकेशन ऑफ इलिगेलिटी इज आयडेंटिफाइड बाय जस्टिस शाह कमीशन इज इन प्रोग्रेस. आता देड वर्सां जाली, वॉट इज प्रोग्रेस आनी हाका कितलो वेळ लागतलो? काय पांच वर्सां सोंपू म्हणसर आमकां इलिगेलिटीच सोदतले काय म्हण आमी? ना ना, कॉन्क्रीट कांयच दिसना शाह कमिशनाचेर तुजे एक्शन. स्पीकर सर, पयली म्हणजे शाह कमिशन रिपोर्ट आहा पळय तो इंटरीम रिपोर्ट आहा, नंबर वन. नंबर टू, इट हॅज नॉट बीन प्रेजेंटेड टू द सेंट्रल कॅबिनेट विच इज द रिक्वायरमेंट ऑफ एनी इन्क्वायरी कमिशन. कॅबिनेटान फॉर्म केल्लें आसता, ते कॅबिनेटा फुडें दवरपाचें आसता. ते कॅबिनेटा फुडें न दवरता अत्यंत घाई गडबडीन कशेंय करून गोंय सरकाराचे मायनीचो रेवेन्यू बंद करूंक जाय ह्या एका टार्गेटाचेर ते हळूच पार्लमेंटान धुकल्ले. ताजे नंतर ते मायन सेक्रेटरीक सुद्दां ट्रान्सफर केलो प्रायम मिनिस्टरान, बिकॉज वॉट वॉज डन इज नॉट एज पर द नॉर्मल नॉर्म्स. एनीवे शाह कमिशन केम इन टू एक्झिस्टन्स बिकॉज इट वेंट बिफोर द पार्लमेंट. सो वी स्टार्टेड एक्टींग ऑन इट. आतां एकूच सांगता, तुजो तिसरो क्वेश्चन आहा पळय 35,000 कोटी, ताजेर शाह कमिशनान कितें म्हणलां? पान नंबर 10 आनी पान नंबर 11. फ्रॉम द सर्वे ऑफ मायनींग लेझीज एज पर टेबल नंबर 2 NX, द टोटल एनक्रोचमेंट इज एस्टिमेटेड एट 502.21 हॅक्टर्स. आनी ताणें मागीर कशें कोण जाणा, बट क्वॉन्टिटी ऑफ इलिगेलिटी एक्सकवेटेड 578.42 × 10 × 2.2 × 10,000, म्हणजे इतले मॅट्रीक टन बी हिशोब काडला. ताजे हांव गणितान वचना, दॅट इज रॉंग, कारण यू डोंट कट स्ट्रेट लायन फॉर एक्सकवेशन. द एक्सकवेशन इज ऑलवेज इन बँचींग, सो दीस फिगर इट सेल्फ, कॅल्क्युलेशन इट सेल्फ इज रॉंग. बट मोर दॅन दॅट, वेन वी डीड, बिकॉज शाह कमिशन डीड द एनक्रोचमेंट कॉन्सेप्ट बेज्ड ऑन हँड हेल्ड GPS इंस्ट्रुमेंट. नाव हँड हेल्ड GPS इंस्ट्रुमेंट ऑलवेज एज अ एरर ऑफ फॉर एवरी किलोमिटर ऑर समथींग 35 मिटराचो एरर येवंक शकता. सो वी हॅव डन DGPS सर्वे, बिकॉज शाह हिमसेल्फ सेज दॅट द वॅल्यू ऑफ द टोटल ओर एट $60 पर मॅट्रीक टन बिट्वीन 2006 and 2011. आय डोंट नो फ्रॉम वेरी गॉट ऑल दोज फिगर्स, बट एनिवे इवन एस्युमिंग दॅट वॉट ही हॅज कॅल्क्युलेटेड इज राईट, ही सेज इट इज 3,493 crores. आनी ताजे वयल्यान सॉरी 34,935 crores, ताजे वयल्यान सगळो बोवाळ चालू आहा. फुडें ताणें वाक्य म्हणलां तें अत्यंत म्हत्वाचें आहा. फॉर द एक्च्युअल लॉस टू द स्टेट फ्रॉम ईच मायन अँड अदर इलिगल मायनींग इट शूड बी कॅल्क्युलेटेड बेज्ड ऑन ग्राउंड रियेलिटीज बाय अ टीम ऑफ एक्सपर्ट इन द फिल्ड विथ लेटेस्ट 3D लेजर मेजरमेंट इक्विपमेंट्स अँड अदर फॅक्टर्स. ते आमी लेटेस्ट इक्विपमेंट लायलें, एनक्रोचमेंट आमकां मेळटा तें फक्त 9.286 हॅक्टर. स्पीकर सर, ताजो वेल्यू आतां स्पीकर सर एक इशू आहा की FIR रजिस्टर केल्या पॉलिटिशनाचेर, जे लोकांनी लुटले. पॉलिटिशनाचेर करूं ना, सगळ्यांचेर केल्या. सगळ्यांचे खंयच्या मायन ओनराचेर केल्या? खंयची FIR? मायन ओनर तामणकर फायनली लूट मारली. कोणे लूट मारली? तांकां तांचे कांय करिना. हांव मरे ग्राउंड रियलिटी भलतीच दिसता हांगा. अरे आयक मरे, तूं FIR कोणाची म्हणटा? तामणकराची म्हणटा काय सरकाराची म्हणटा? तामणकर तुझे बरोबर आसलो पयलो. फायनल इशू तांचेर कितें एक्शन जालें? जे पयशे घेवन गेले ते, हॅव यू आयडेंटिफायड दीस पीपल? परत परत तुका हांव विचारतां, ना आयडेंटिफाय केल्या काय म्हणटा? खंयची FIR उलयता तूं? ना इशू FIR, तुवें आतां FIR घाल्यो तामणकराचे. गव्हर्मेंटाची FIR आसा हय, एक महत्वाची मेन विच इज द रियल FIR फॉर इन्वेस्टिगेशन बाय SIT. वी हॅव फॉर्म्ड अ स्पेशल investigative team which has started scrutinizing. There is another FIR which had been filed by one Mr. Tamankar which has been referred to SIT again. SIT ji ji pae ya sa original FIR taka annexure laila pae, ti annexure public accounts committee report laila, Shah commission report laila ami, ani aniwi taka kai document laila ज्यातूनच्या सगळ्या मायनीचे हे जे कोणे इरिगेलिटी केले पाहिजे सगळे जण इन्क्लूड जाता. फक्त मनशांक आयडेंटिफाय केले काय म्हणटा हांव? पैसे घेऊन गेले ते? नाही, दॅट इज द जॉब ऑफ द SIT अँड द माइन्स डिपार्टमेंट. म्हणून तुका हांवें सांगले कितें, शाह कमिशनान 35,000 कोटी रुपयाचे नुकसान म्हणले. आमी हिशोब काढलो आमच्या हाज्या प्रमाणे DGPS प्रमाणे लेटेस्ट टेक्नॉलॉजी वापरून एनक्रोचमेंट काढले, म्हणजे लिझा भायर कितले गेले ते, आमकां फक्त 9.2
9.286 hectare matter encroachment, yeah, exceeding the lease area. Is not 578 as PAC reportan kitli meltali? PAC report ho vishay korutna. Na but PAC report aja reference PAC reportan ho vishay koruna. PAC report has gone on the basis of non-payment of royalty. Foodless supplement. Anek export zalya pade. Taka supplement ye royalty pay zaudna. Shri export zalya te. Tajir PAC gela. This is encroachment. 35,000. Speaker sir. The Chief Minister made reference to MMDR Act 1957. Now, what is the stand of the government in the questionable period between 22-11-2007 to 10-9-2012, when the same government suspended mining leases? In this interim period, whatever that was on, was the automatic renewal legally tenable? What is the stand of the government? I would like to know only that. Speaker sir, it is not stand of the government, it is a law which says that if the mining lease is not specifically terminated or renewed, it is considered as deemed renewal. This is a judgment also Supreme Court, and subsequently there is a amended in the very same section he quoted 8, there is I think 8.4 makes it, I may be slightly wrong on the exact section, but the deemed law clause provision exists in the 24A6, the deemed clause provision exists. That means if you don't renew it or order for renewal or don't reject it, then automatic deemed renewal is considered and the lease continues. What was the basis of the PAC report then? Yes. Legal taka PAC somnung jaye. PAC report on deem renewal ajar kaj manun na. Shri Ganesh Gaukar, aicho prashna. Kire? Legislature department answer dilya PAC report ut na manun. Jo aami reference karta. Taja aami magil ne gale assembly session. Kela. Clear cut dilya ha na manun. It has been sent to government. Bas. Aicho prashna Shri Ganesh.